हेलो सगळ्या हंगासर जमिल्ल्यांक थियेटर अकादमी ऑफ गोवा हाचे वतीन हांव देव बरी सांज आवडेतां आनी ह्या कार्यक्रमाक खास कार्यक्रमाक कलाकारांक भेट येवकार दिता. जोर कशी भोगली तुमकां ह्या अवसरान पळोवन जायते संकेत तुमी हांगासर आयले त्याच खातीर आदेश फुडें हांव तुमचे आभार मानतां आनी मागता आमचे अध्यक्ष श्री मिलिंद पंदार हाचे लागीं वयर येवंक तेच परी आयचो आमी मुलाखत घेतले. तातूंतलो पयलो आमचो सगळ्यांचे वळखीचो ताका सगळो वळखता संगीताच्या मळार ताणें जायते दीस ना म्हणून जोडल्या आनी आमचे तियात्रूय आपल्या संगिता वरवीं उचले तेंगशीर पावल्या. तो दुसरोनूय भगवान आमचो जॅकलीना नॉर्मन कार्डोजो मदलें ना म्हाका येयलें जर मागता माबिंदिना लागीं ताका पळकार हाडून उपरांत ताच्या मागीर आमी आमचे सुकलेना ट्रस्टा हाची मुलाखत करतलो. आमचो मेंबर सेक्रेटरी मातशें पळकार येवचो. ह्या कलाकाराक आमी एक तियात्र अकादेमी ऑफ गोवा हाचे वाटेन एक बॅट एक मेमेंटो तसोच एक फुलांची बॅट दिवंक सोदता आनी एक अदिस सरस हेडीन भक्तान आमचो अध्यक्ष श्री मिलिंद बाब हाचे लागीं येवकाराचें उलोवप करूंक सगळ्यांक तुमकां म्हारी मोगाचो येवकार. आयज तियात्र अकादमी ऑफ गोवा तुमकां आमचे दोग कलाकार ताकाय खुशालकाय की खबर तुमचे मदेगात ती हाडटली आनी ती जावन आसात. पयलो जावन आसा बाब नॉर्मन कार्डोजो आनी सुकोरिना जे कॉस्टा हांकां आज मिड आर्टिस्ट आमी दोगांकूय विचून काडल्यात. जर ताणें ह्या तियात्र मळार जायतो वाव केलेलो आसा ताका लागून आमकां खोशी भोगली तांकां मिड आर्टिस्ट हाडून ताची मुलाखत घेवन तियात्र अकादमी सदांच फुडें आसा बरो वाव करूंक ज्या कलाकारांक ज्यो स्किम्यो आसात त्यो दिवंक आनी आमी आयज पासून ह्यो स्किम्यो आसात त्यो फुडें व्हरत जातात आसात. जेन्ना आमी कॉलेजींनी गेले तेन्ना कॉलेजीच्या भुरग्यांनी तियात्र शिकोवन एक बरी संदी मेळली भुरग्यांक बरे उंचले पांवड्यार पावूंक. 2 वर्सां पासून हे आमच्या कॉलेजीच्या भुरग्यांनी तियात्र करून ताणें नामनां जोडल्यात आनी जायतीं भुरगीं तियात्रांनी भितर सरल्यात. तेच पोरी हो तियात्र अकादमी ही स्कीम इस्कॉलांनी गेल्या आजून पासून 1 इस्कॉलांनी हो तियात्र केला देखून हांव ताका शाबासकी दिता. आनी आयच्या कलाकारांक जी बॅट आसा ती बरे भाशेन ती वयतली आनी तुमकां आपल्या जिवितांत कितें कितें केलां तें विचारतली. आनी कलाकारांक बॅट घेवपी जावन आसा एक बऱ्यांतलो बरो आर्टिस्ट कॉमेडियन गांजरां करपी तो जावन आसा अर्थ्याच पेरेरा ताका आमी वचून काडला ताची बॅट घेवन सगळ्यांक तुमकां देव बरें करून तुमच्या मुखार तुमकां दिसता वा व्हडलेंच येवंक जाणें कोंकणी माचयेर भरपूर वावर केला ना म्हणा जोडल्या एक बरो कांतारां करपी कांतारां म्हणपी एक्टींग करपी कॉमेडी करपी आनी तियात्रूय बरोवपी मागता तशें लागीं आयच्या दिसाचो प्रश्न तांणी उक्तावणी करप. सर तुम्ही उभे राहा सर मध्ये या मध्ये मध्ये सर
पहिले स्वातेर आजीज झालेल्यांक मायेर मोगाचो योकार बरी समजावन जाता आणि हांव चोड आपारी आयज थिएटर अकॅडमी ऑफ गोवा हांचो कारण ताणें म्हाका भिरसून काडलो येतो महान कलाकारांची भेट करूंक आयज हांव तांच्या लागीं मुलाखत घेतलो आनी तांच्या लागीं विचारूंक जाय म्हाका ते कशे पावले आनी कोण कारण कारणांक लागून हे पालकार आयले आनी ताणें कितलें योगदान दिलां आमचे कोंकणी पालकांक तर आतां पयलीं हांव मुलाखत घेतां आमचो बाबू नॉर्मन कार्दोजो हाची बाबू नॉर्मन कार्दोजो आयज म्हाका चड खोशी भोगता कारण तुजे सारके महान संगीतकार हांव तांची भेट घेतां हें चिंतून म्हाका खूब अभिमान भोगलो कारण हांव भुरगेपणांतल्यान हांव जेन्ना पालकार आयला तेन्ना तान तूं म्हज्या फाटल्यान येवं पूण हांव तुका सदांच रिस्पेक्ट दितालो कारण तूं दुसऱ्याचे म्युजीक बँड आसता तातूंत येतालो पूण आयज आवचीत तुजे वरवीं तुजे बऱ्या पोरण्या वरवीं हार्ड वर्का वरवीं तूं वयर पावलो आनी आयज तूं तुजो सोलो तुजे एक सोलो म्युजिशियन म्हणून तूं आयज हांगासर आयला पयलीं सुवातेर म्हाका तुका विचारूंक जाय तुजे फॅमिलीचे इतिहास म्हाका कळोवंक जाय तुजे मायबाचें नांव तुका भाव भयणां कितलीं आनी तूं कितलें तुवें शिकोवप केलां हाचे वयर म्हाका जाणकार दिवशी ओके मुगे पायगे नांव मानोयल सांताना मिगेल कार्दोजो आनी मुगे मामीगे नांव मारिया प्रेमिना फ्रांसिस्किना दे नोसा सिनोरा पेरपेतो सोकोरो रिवेलो ई कार्दोजो आणि पासपोर्ट इथे असो प्रॉब्लेम लागला शॉर्टकट मत पाहू लागला पासपोर्ट बाहेर पडतो ते आणि तुझे शिकप म्हणजे शिकप मुळावे सेंट जोसेफ हायस्कूल कलांगुट कलांगुट सेंट जोसेफ आणि मागे सालकोंकार अरे थिंक टू एफ केला हे झाले तुझे शिकप पूण तू आयज एक बऱ्यांतलो बरो संगीतकार म्हणून पजळटा कोंकणी माचेर जावं आमचे म्युझिकल शो आनी आख्या संवसारात तुजें नांव गाजलेलें आसा तूं म्हाका सांगशी ही तुका आवड हो तुका हे संगीताचो मोग कसो लागलो आनी कितले पर्यंत तूं म्युझीक शिकलो वो संगीत शिकलो जशे परी जायते सोल्फां शिकतात म्युझिशियन आनी ते म्युझिशियन जातात हाचे वर आमकां कितें सांगशी ल्हानपणी सावन म्हज्यान म्हणपाक जाता फ्रॉम द बर्थ ही कला आमगे फॅमिलीकूच इन द ब्लड ती आसलोली कित्या मुगे मामीगे माम तेय मिस्त्रीच ते कोलवा किरगोजी मागीर नावेली तिंगाय बी ते वाजयताले विजिबाल्दो म्हूण आनी आमगे डॅडी ओदा आसोले आगियर फॅमिली सो तेगे मामी सो ती ती तेजे उपरांत कितें एलॉबरेट करपाक तें मागीर कोता बरें आसा तुका पयलोच ब्रेक पयलेच फावटी तूं एक हे प्रोफेशनल लायनीक कसो पावलो आनी कोणाक लागून पावलो टॅलंट आसलोलो
बट देन पैलो एक ब्रेक दिल तो ये हमे गाँव बाब एडमीन डिकॉस्टा तेने कोलहापुर एक रिकॉर्डिंग कर सो आनी रेकॉर्डिंग बाबती कहीं आइडिया आसो ना सो रिकॉर्डिंग कोण भाषेन जाता हम हाली रिकॉर्डिंग गेल्ले तेदोना हाली तेंगे ट्यून आयकताले आनी रिकॉर्डिंग रूमा येन मागीर वाजयताले एक्चुली प्रोसिजर म्हणटो तुगे कॉर्ड चार्ट आसोता आनी ते चार्ट फॉलो करून हांव वाजोवपाचें की बोर्ड कितें सो हांव पयलो कोल्हापूर बाब एडमिना एडमिना बाब एडमिन डिकॉस्टा हे जाले तुजे कॅसिडीचे बाबतीन हय हो तुवें हे जावन आसले तुजे पयले पावल पयलो पावलो तूं चडलो उपरांत तूं तियात्राच्या मळार प्रोफेशनल लायनीक कसो भितर सरलो हांव बोर्डिंग आसतना पयलो ड्रामर ड्रामर मागीर म्हाका कोणें शिकयलें ना आनी बोर्डिंग आसतना हांव गिटारूय शिकयलो थिंगाच कोणें शिकयलें ना सेल्फ थॉट आनी गिटार आजोबा शिकयले तेदोना म्हाका पयलो चान्स पडलो पास्कल रेबेलो पास्कल रॉड्रिग्स सॉरी तेगे रोजार तियात्र तेगे तियात्र हांवें गिटार आसयलें पयलें आनी मागीर आनी एक दोन वर्सांनी मारियो दे वास्को तेगे तियात्र की बोर्ड आसलो हांव चड अजापता तूं पयलो एक बरो गिटारिस्ट म्हणून आयलो आनी रोखडी तुवें उडकी मारली आनी तूं एक कीबोर्ड वाजोवपी कसो जालो तर तूं कीबोर्ड शिकलोलो कित्याक गिटार शिकल्या उपरांत कीबोर्ड कोणें शिकता पूण तूं खंय तरी गेलो खंयच्या इस्कॉलान हे कीबोर्ड शिको ना कीबोर्ड शिकपाक खंयच्या इस्कॉलान गेलो ना बट गिटाराचेरूय अशें को कॉर्ड्स सावंड प्रमाणे हांव तें फिगर आवट करपाक लागलो एक एक नोट तो कितको सावंड जाता तो आनी तेचे भाशेन हांव किबोर्डाचे तें हे कॉर्ड बाराब मान मान हांव तशें केलो कॉर्ड्स सो म्हाका किबोर्डूय कोणें शिकयलें ना सो सेल्फ थॉट खरेंच आमकां एक अभिमान तुजे सारके संगीतकाराचो कारण जायते संगीतकार आयज जे सोल्फां शिकतात आनी उपरांत ते फुडें ट्रम्पेटर जातात आनी एक बँड लिडर जातात पूण तूं सोल्फां शिकोंक ना सेल्फ थॉट म्हणटा तें हांवें केन्नाच आयकोंक ना आनी म्हाका दिसना कोणूय तुजे इतलो वयर पावड्यार पावलेलो म्युझिशियन सोल्फां शिकोनासतना आपले खूद आपले आरतीन वयर चल्लो आपले सेल्फ थॉट म्हणटा ते भशेन तूं वयर चल्लो जाल्यार तुवें कितल्या कोंकणी पालकार संगीत दिलें कोंकणी पालकान हांवें जाय जाणां संगीत दिलां सोंपलोलो एम गोयर मागीर प्रिंस जे मिनी दाबांदर आमगे प्रेजिडेंट मारियो दे वास्को सॅमी तवारीस लॉरी टवास्को मारियो दे वास्को मारियो मिनेझीस खरेंच आमकां अभिमान भोगता तुजे सारके संगीतकार आमच्या कोंकणी पालकार आयले आनी आमचो दर्जो खूब वयर तुमी काडलो ह्याच वचत आमकां अभिमान भोगता तर म्हाका तूं सांगशी उपरांत तूं जायते म्युजिकल शोनी तुवें गेलो तुवें बँड अरेंज केलें कारण बोमाय 9 फावटी 8 फावटी 2 फावटी रावंड जाले लॉनाचे तुवें तूं बँड लिडर कसो गेलोलो आनी हांवें त्या ग्रुपान आसलोलो तेन्ना आमकां खूब अभिमान बसतालो तुजे कारण कितले लोक हजारांनी लोक ती पोरणी कांतारांत जावं पूण तुज्या म्युजिका वरवीं लोक इतले आबूज जाताले परत लोकांक वन सिंग अगेन अशें कारण तुजें म्युजीक तुजें संगीत पळय तुवें इतलें बरें बसयलेलें की ह्या संगीताक लागून जायते शो आमी केले तर तुका कसलो अनुभव आसा ह्या शोआचो बोमान तुवें केल्या ते दोन पावटी हांव घडये
एज एन इंडिविजुअल हाँ बड़े टैलेंटेड आसत मुझे हार्डवर्क आसो आनी देवा ब्लेसिंग दे बट एज फार एज हमें म्यूजिकल शोज तू मुटा हम बाराबो दुसरे आसता सो सगले बाराबरी हिंगे सगले एफर्ट्स आसता सो सगे बाराबरी एक टीम वर्क जाए ते म्यूजिक बर जाता स्वता इट वॉज नेवर सोलो एस नो ते सो मुझे भाषे क्रेडिट गोज टू द अदर मेम्बर्स ऑल्सो वालोर खरेंच तुका चड वालोर फावो तुका हांव सांगलां मात कारण जायते जाण कोडे तियात्रीस जावं उरयणार दुसरे आपल्या कोणे आदार केलोलो वो तांचे वरवीं आपणय वयर सरलो हें सांगूंक फाटीं सोदतात पूण तुवें जेन्ना हांवें तुका सांगलें तुजें बँड तुवें हांवें सांगलें ना आमचें म्हजें एकल्याचें पूण कितें साबार आमचे म्युजिशियन आसलेले जावं गिटारिस्ट ट्रम्पेटर सॅक्सोफोन ते सगल्यांनी एकठांय जावन एक टीम कशी तुम्ही वावरले आणि हे संगीतात तुम्ही खूप मोल दिले आणि उचल्या पावण्यात पावलेली खरेंच वालोर तुका आणि हांव मागता देवा लागीं तुका जी देवानी आर्ट दिल्या सेल्फ थॉट म्हणटात ते भाशेन ती तुका खूब उचल्या पावण्यार पावयतलीस हांव जायते पावटी लग्ना लागीं उलयतालो लग्ना म्हाका सदांच सांगताले अर्थेंच आय हॅव नेवर सम विदाउट नॉर्मल कार्ड तुजो खंय जावं तूं आमच्या गोंयान जावं बोमायच्या शारान तुमी म्युजिकल शो केल्यात जायते सुवातांचेर पूण म्हाका हें सांगशी तुजी आनी लॉनाची बॅट कशी जाली आनी तुमचे तुमचे दोगांचे जोडी एक संगीतकार एक कांतोरीस अशें तुमी तुज्या मनान कित्याक आयलें तें बिकॉज हांव नॉट तें हुंचोर आसलें लॉना कांतार म्हणपाक लागलोलें म्युजिकल शोआक आनी ताका ताका स्टेटस फोर म्हणटा तें एक बँड बॅकअप करतालें सो हिंगा फातोर्डा एक वर्स अपरान मन म्हूण एक प्रोग्राम आसलोलो अपरान मन आनी तेंक तो ड्रामर आसलो पळय तो जेम्स म्हणटाय तो मेल आता सो तो ड्रामा वयतालो सेरावलीचो आनी हांव तेगे रेस्टोरंटा वयतालो आनी सगळीं कोंकणी ओल्ड कांतरां हांव आजयता तिंगा आनी लॉनान तेंगेरय रावताले त्या टायमार केन्ना कांतार म्हणपाक येता तेदोना म्युजिकल शो टायमार सो तेणें म्हाका चोयलो तिंगा हांवें आजयत तो आनी ते शोआ आपरन म्हण त्या शोआक ताका लिजबोआ कांतार म्हणपाक जाल्लें आनी आनी एकूच कांतार म्हणपाक जाल्लें ते कांतार ते ग्रुपाको आजोवपाक जायना जालें सो एक कांतार म्हणपाक जाय सो तेंको ते जायना म्हणून ते म्हाका रिक्वेस्ट केलो वाय नॉट डॅट बॉय कम एंड प्ले फॉर मी अशें म्हणून तें जेम्साक तेणें रेकार्ड धाडलो सो जेन्ना तेणें म्हाका सांगिल्लें लॉना तुका रिक्वेस्ट केला सो हांव मातशें हें जालो म्हणजे एक बरें कांतार हय आनी कितें म्हणून सांग तुका एक्सायटेड आसो आनी अमेझींग आस सर म्हाका आनी हांवें ओके म्हणलें आनी तेगे पीच हांवें ती सगळी दवरली आनी प्रोग्राम केलो सो शी वॉज वेरी हॅप्पी आनी तेजे उपरांत मागीर आमी 2004 आमी पयले पाटी लंडन गेली आनी लंडन गेल्ले तेदोना म्हजे बाराबो कॉमेडियन बॅन आनी कॉमेडियन डॉमनीक आनी लॉना आमी चोग जाण पयलीं 2004 गेल्ली तेजे उपरांत आमी फ्रांस गेलीं थिंग सो आमी कॅनडा गेलीं कॅनडा सो पुर्तुगाल गेलीं आनी जेन्ना हांव कॅनडा गेल्लो तेदोना लॉना म्हणपाक लागलें म्हाका आतां म्हणपाक लागलें सिजन स्टार्ट जाता आनी स्टेटस फोर तेकाय म्हणपाक लागलें काजरां बी आसतली आनी आपल्याकूय म्हणपाक लागले शोज आसतले मेळपाक शकताय सो ते पावनाय तेदो तुज्यान आजोवपाक जातोले म्हणजे व्हड भशेन मागीर ते म्हाका म्हणपाक लागले सो तुगे कितें टर्म्स एंड कंडिशन्स आहाय ती म्हाका सांग वॉट यू नीड मी टू डू आनी हांवें ताका एकूच सांगिल्लें लॅट अस बी ओपन फॉर सजेशन्स हितू तूं व्हडलें हांव दाखलो हांव व्हडलो तूं दाखलें तशें ना वी शूड वर्क एज अ टीम
आनी तरी दिसत जाल्यार हांव तुका स्ट्रेट वे सांगतलो आनी मोगले तुका कितें तरी दिसता तुवें म्हाका सांगपाक जाय. आमगे रिलेशनशीप हे भाशेन आसली. आनी मागीर तें मागीर म्हणपाक लागले ओके फ्रॉम टुडे ऑनवर्ड्स यू आर माय नेक्स्ट क्रिस्पेरी म्हणपाक लागले. आनी आशे आशेन मागीर तें दॅट्स इट. खरेंच लॉना असले आमकां आनी कांतोरीस मेळचें ना. तिका बाबड्याक दिसलें आसतलें क्रिस पॅरी मेल्या उपरांत आपल्याक आनी असले संगीतकार मेळचें ना. आपूण आनी आपल्याचो फुडार कितें आपल्याक देवान बरो ताळो दिला बरीं कांतारां गायता पूण आपल्याक एक बरो संगीतकार मेळना. पूण तूं ताका मेळतोच फुडें देवान तें निर्मेलेलें आसतलें तूं आनी लॉना एकठांय जावन. आनी हांव जाणा भाशेन तुमी कितले सुमार शो केल्यात भरपूर हांव म्हज्यान सांगूंक जायना तितले तुवें लॉनाच्या वांगडा शो केल्यात. आनी खरेंच तुज्या वरवीं तेवूय फामाद जावंक पावले नो डावट. पयलीं आदी फामाद मदें 25 वर्सां कितें 25 वर्सां कितें तें मागीर फिल्डांत येवंकूच ना. मागीर ते आयले आनी उपरांत तूं ताका मेळ्ळो. आयज ते खंयचेच शो घेता कितलेय शो घेता कारण ते म्हणटा नॉर्मान आसत जाल्यार आपूण कशेंच दुयेना कितलेय शो येवं. तर तुका हाचे बद्दल कितें सांगूंक दिसता तुमची जोडी कितले शो केल्यात तुमी म्युजिकल शोज. तो नंबर कितें तो म्हज्यान सांगपाक जायना बट मोर दॅन थावजंड. आनी एक खाशेलपण म्हणल्यार हांव आहा जाल्यार तें प्रॅक्टीस कोना केन्नाय तें केन्ना प्रॅक्टीस कोना भेंडा बारा. हांव म्युजिकल शो आहा म्हणून हांव ताका सांगता चोय ही ही कांतरां ती पयलीं म्हणपाची फस्ट सॅटाक तेंचो ही तीन तुगे ती ताका हांव तितलें सांगता ते स्टेजीचे येता म्हणटा वयता. तर तुमचें कॉम्बिनेशन जें देवान निर्मिलेलें तें खरेंच यशवंत जालें सक्सेसफूल जालें खूब तुमकां सक्सेस मेळ्ळें. आनी हांव जाणां ते भाशेन गिनीज वर्ल्ड रॅकॉर्ड हितून तुजोय आसपाव आहा. तुवें ते गिनीज वर्ल्ड रॅकॉर्डान पडलेलो आसा जाल्यार म्हाका सांगचें हें गिनीज वर्ल्ड रॅकॉर्ड म्हणटात तें कितें आनी कित्याक लागून तुका हो अवॉर्ड फावो जालो. एक म्हणजे मुळो आहा अशें न्हू म्हणजे देवा तरी जाय जाल्यार देवा तरी जाय जाल्यार एनीथींग इज पॉसिबल. आनी एक फावटी एडमिनान म्हजे वयल्या एक कांतार केल्लें आमगे गांवचो लोमये गांवचो अशें अशें म्युजिशियन आनी निमाण ओता कांतार काबा कोत्ता तोणा तेणें अशें म्हणलें बेगीनूच तुगे नांव गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रॅकॉर्ड्स तितून येचें. हांवें तें कांतार आयकिल्लें आनी जेन्ना तेगे ती लायन आयकिल्ली तेदोन हांवें म्हणलें तेका तें आनी कितें म्हणपाक जातलें गिनीज वर्ल्ड गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रॅकॉर्ड्स तें आनी म्हणपाक नाका आसतलें इतून चलोवपाक नाका आसलो अशें दिसलें. पूण तेणें कितको म्हणलें तो जाणाचो बट गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रॅकॉर्ड तितू येतो जाल्यार आनी तूं पार्ट घेतो जाल्यार तुका जायतीं वर्सां लागताय तुका. तूं ल्हानपणी सावन तूं प्रॅक्टीस केलो आसता आनी मुश्कील तें मुश्कील तें आनी पोत्तोलो सांगता देवा जाय जाल्यार कितें जाता. आनी एक दीस म्हाका केपींची किर्ना तेंगे मेंबर तो आनी तेंगे ओडियन तो एल्वीस वॉयस सर एल्वीस वॉयस केपींचो तेणें एक दीस म्हाका कॉल केले आनी म्हणपाक लागलो मँगलोर म्हणपाक लागलो एक गिनीज वर्ल्ड ऑफ गिनीज वर्ल्ड रॅकॉर्ड थींग हें जावपा आहा फंक्शन जावपा आहा म्हणपाक लागलो. आनी गोंय सावन दोन ग्रूप वयताय एक केपींची किर्ना आनी एक आनी खंयचो चारी कोण चारी म्हण तेगेलो तेगे ग्रूप वयता आनी तो म्हणपाक लागलो आमगे ग्रुपान तूं यो आनी म्युजीक तुवें आजोवपाचें म्हणून बरें. आतां ती रॅकॉर्ड ओरिजिनली रॅकॉर्ड सावन पावलो म्हणटा थंय आसतली रॅकॉर्ड फॉर ब्राझील 32 hours कितें मी नॉन स्टॉप मॅरेथॉन सिंगींग म्हणटा तें 32 hours नॉन स्टॉप सिंगींग. सो आमचें हें केलें म्हणजे बीट केलें तें रॅकॉर्ड 40 hours तरी जालें आमगेलें आनी तें रॅकॉर्ड हे भाशेन आसलें 40 different ग्रुप्स फ्रॉम बॉम्बे मागीर कानडा म्हणजे बेंगलोर आनी अशें कोण गोंयचे थोडे
एक एक ग्रुप है एक एक ओवर दिलो तेने हुच्चे का रिपीट जाता है ग्रुप तिंगा अशको दोन स्टेजेस आसल प्लैटफॉर्म एक स्टेजीचे परफॉर्म करता ग्रुप दुसरे स्टेजीचे ब्लैकआउट आसता नेक्स्ट कोण येपा आहा पड़े नो ते स्टैंड बाय आसते ग्रुप निमान लाइन एचले पड़े तो कंडक्ट करूँ पड़े तो अशको सिग्नल करता ये सिग्नल कोण आगो दुसरे स्टेजीचे आहाय तेंका एक एग्जांपल तो गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्ड तो मेन मनीस पड़े तक संगे कितरी अपने दिस टाइम वेस्ट जला आई वील कैंसल इट सो आम प्रैक्टीस इतने पर शिकल दी सगले ग्रुपान टाइम विसरना विद इन टू सेकेंड्स अशे स्टार्ट जावाचे सो 40 आवर्स गेल आम्ही आणि गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड आहे तो एक ओवर आजून असे बट वर्ल्ड रेकॉर्ड आहे ते फॉर 40 आवर्स बट 40 आवर्स आई एट लेवल मी आज देणार पण और जण ते रीड कोता सोना और तो जण ते चितू पडाय 40 आवर्स मी म्हणजे आजून तुम्ही आणि म्हणजे तुम केतो नीतोले आनी केतो जीताले आनी कितको मैनेज करता हूँ मगे ये बात से डिटेल दे मोटे देख मैं कोटा सो मुझे बात ये से एक और काइन हुए से मैं इजीली मुझे ना इन द गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड ही ने सो देखा था कम उठा मुझे दिया बात है जैसे ऊंचा नहीं पता था करेंस बाप नॉर्मन नाम का एक अभिमान तू एक गोयकार आमचो गोयकार गोयकार संगीतकार आणि ताणे तू आमका गोयकारांचं नाव आळले गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्डात भीतर सरण कारण हे सगळ्या मुश्किलातले मुश्किल काम म्हणतात ते गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्ड म्हणतात ते चोड मुश्किल आणि हे तुवें सोंपेपण करून आमका गोयकारांचं नाव आळला तुकाच न्हू नॉर्मनान जाऊ आमचे गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्डात भीतर सरलो नॉर्मनान ताचे सांगा ती पूण गोयकार आमचे गोयकार भाऊ ह्या पासत हांव तुका परबीन दिता आणि खरेंच तुवें आमकां हें नांव हाडलां म्हणून हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा तुजे आभार मानता एक सांग नॉर्मल बाब तुवें साबार म्हज्यान मेजून जायना तितले तुवें तियात्र वाजयले जायते तियात्रांनी तूं पावना पर्यान जाल्यार तूं तांकां ना म्हणना कित्याक तुका मोग आसा संगीताचो ना आपूण हेका तुका आतां वेळ ना पर्यान जाल्यार तुवें हांवें जाणा ते भाशेन तुवें जायते जाणांक परत केन्नाच धाडूंक ना तुज्या लागीं वाडटा ते भाशेन तुवें आदार केलो जाल्यार जायते सभार तुवें कॅसेटी वाजयल्यो विसडीचेर वाजयली कांतारांय वाजयली म्हजे दोन कॅसेटीरी तुवें बरें म्युझीक घातलें तर तुका केन्नाय कोणें फारीक करी नासतना तुका दिसलें जावं हे गरीब भुरगे हांकां आपूण फ्री वाजयतलो अशें केन्ना तुज्या मनान आयलें गांवचे भुरगे आसतात केन्नाय हे तूं क्वेश्चन कोणा कडेन जाय तेका सगळ्यांक तोपी पडोवले आसताय सगळ्या लोक बरी म्हणजे कोण चुकलो ना हे हितून कोणा पयशे दिले ना आनी हो म्हणजे पयशे दिला आसतो दवरले हे कोणाकूय चुकलो ना आसतलो हे सगळ्यांकू हे जालो ना सो आय हॅव गोन थ्रू दॅट आय हॅव बीन थ्रू दॅट आनी ते पयले सुरवाते ते एके पाटी हांव सांगता ते कोण ते एथिकल आसा आपना तेंचे नांव सांगपाक बट देन अदो जाणां कितें जाता तो न्यू कामर म्हण म्हणटरी ताका मातशें ग्रांटीड अशें घेता अशें आनी तेजे खबर मातशें कोणय सो हे सुरवातेकूय जाता पूण एक पाट तूं मातशें स्टॅब्लीश जालो मागीर ती सीन दुसरे भाशेन जाता देव बरें करून नॉर्मन बाब आनी म्हाका खूब खुशी पोगली तूं हांव जायत्या तियात्रांनी जावं म्युझिकल शोआनी आतां तुजे फॅमिली बाबतीन म्हाका विचारूंक जाय तुजी घरकान आसा तुका एकूच चेडूं आसा तुजे भाशेन तुजे इतले वयर दर्जेर तूं पावलेलो इतले वयर पावण्यार पावलेलो आसा तुज्या मनान कितें आसा आपले एकलेच दुयेंत आपले परी एक फामाद संगीतकार करून तुज्या मनान जाला
फामाद म्हणटा तेजे आसा तेगे हार्डवर्काचे आसताले ते तितू डेडिकेट करते पूण पेंडेमिका म्हणे स्टार्ट जाले म्हणे हांवें तेका एक कडे पियानो शिकपाक एनरोल केलोले बोर्डार आनी तेगे फीज आख्खे वर्सा फीज बी भरली सगळे जाले आनी ते कॉमर्स करचे टायमाक पेंडेमीक कॉमर्स जाले सो तेदो तो ब्रेक पडलो तो आजून ब्रेक आसा बट ते म्हगे बाय म्हाका अशें करून उमेद दाखयता आपल्या पियानो शिकपाक जाय ते भाशेन सो हांव पर्सनल एक ट्युटर हाडपाक चिंतिता चिंतिला घरा कडेन देव बरें करूं नॉर्मन बाब खरेंच म्हाका एक उमेद भोगली कारण जायते फावटी थोडे बऱ्यांतले बरे कांतोरिस्त आसतात बऱ्यांतले बरे कलाकार आसात पूण देवान थोड्यांचे थोड्यांच्या भुरग्यांक एक कला दिलेली आसता जावं पार्टीस जावं कला पूण तुवें तुजे चेडवांक तुजे दुयेक एक उत्तेजन दिलें एक सपोर्ट दिलो एनकरेजमेंट दिलो मुखार वचून कोण आनी ह्या पासत हांव तुका चड मानता कारण भुरग्या आपले आपल्या परी जावचे अशें आवय बापायक दिसता पूण जरी तर तांच्या आंगान ती कला ना जाल्यार ते वयर वचोंक पावना पूण तुवें तुका कोणें शिकोवंक ना म्युजीक शिकोवंक ना कोणें संगीत शिकोवंक ना पूण तूं तुजे सेल्फ शिकलो आनी ते पासत तुका म्हजो सलाम खरेंच आनी तुज्या सारके भोव थोडे आनी हे पाल हे पावड्यार आयलेले आयज नॉर्मल कार्दोजो म्हणटात ताका हांवें गोंयकारूच न्हय सगळे गोंयान गोंयकार आख्खे संवसाराक शिकवलेले आसात ते तुका मानतात आनी ते तुका व्हरोंक सोदतात आपआपल्या गांवान तर कितलेशे आमच्या देशान तूं मोला कितले देश तुवें संगीत केलां कितल्या देशान वचोन बॉम्बे बॉम्बे नागपूर नागपूर अहमदाबाद अहमदाबाद दिल्ली मागीर दुबय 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 आबू धाबी सारजा ते एक म्हणून दवरले मास्कट मास्कट कटक बारेन कुवेट भायल्या देशांनी इंटरनॅशनल अमेरिका अमेरिका कॅनडा नायरोबी ऑस्ट्रेलिया न्यूझीलंड इंग्लंड पोर्चुगल कॅनडा म्हणून ओमन म्हणे फ्रांस थँक्यू येऊ कित्याक जे जाग्यार आमचे बऱ्यांतले बरे संगीतकार येवन गेले पूण जे जाग्यार जे इंटरनॅशनल जाग्यार ते पावंक ना त्या जाग्यार तूं पावलो आनी खरेंच हो तुवें तूं म्हणटा आपली गिनीज वर्ल्ड रेकॉर्डान आयला म्हाका दिसता होय एक आमच्या गोंयकारां भितर एक सोवळांतलो वर्ल्ड रेकॉर्ड आनी म्हाका दिसना खंयचे संगीतकार संगीताक लागून इतल्या पयस गांवान इतल्या देशान पावत म्हणून पूण तुवें हें काम करून आम तुकाच न्हू नांव तुकाच न्हू हें आमकां गोंयकारां तें म्हणटलें आरे नॉर्मन कार्दोज गोंयचो आरे आमच्या गोंयकारांचें म्युजीक हें आमचें संगीत कितलें वयर दर्जेचें आसा हें तांकांय दिसलें आनी ताणें तुका बरो मोग दाखयलो तुका स्वताचो उत्तेजन दिलें ते पासत आमी तुका उत्तेजन दितात तर म्हाका तूं सांगशी आतां तुवें जायतीं नामनां जोडलीं कितले अवॉर्ड्स हे तुवें घेतल्यात जिवितान म्युजिकल असो आयचो एक जालो मागीर सृजन पुरस्कार लायफ टायम अचिव्हमेंट अवॉर्ड हे लायफ टायम अजून 125 इयर्स गुलाब अवॉर्ड दोन पाटी आनी मागीर कॉलेजमा दिसांनी मागीर टायम्स ऑफ इंडिया तेय बी करताले तेंगेले हय नॉर्मल बाब म्हाका सांगशी आतां तुवें तुजे जिवितान खूब वयर पावलो तुका दिसता तुजी एक एडवायस
एक तुका एक बोध आमचे नवे कलाकार जावं आमचे संगीतकार भुरगे जायते आसात आतां तांकां दिसता आपूण एक बरो म्युझिशियन जावचो आपूण एक नॉर्मना भाशेन बरो फामाद जावचो तांणी वावर बरोवंकूच जाय तांकां तुजी एक एडवायस कितें एक बोध अशी तूं तांकां दिवंक सोदता तूं तांकां कितें सांगूंक सोदता तें एक मॅसेज म्हणजेली ल्हान भुरग्यां जेन्ना जरी तर तेंगे माय पाय तरी तेंकां पूश कोताय म्हण तो म्युजिका म्युजीक शिकपाचें जाल्यार त्या भुरग्यांक खबर आसना तेजी इनसायट कितें ती म्हणजे ते मुखार कितू बऱ्या पडोलें कितें तें ती माय पायको खबर आसता सो ल्हान भुरग्यां सांगप येतना तें एक बर्डन अशें समजताय ल्हान भुरगे बट मायन पांय बी तें गेलो बसपाक जायना ते भुरगे समजूंक ना अशें म्हण तेंगेली आनी तें पूश करीत रावपाक जाय आनी डेडिकेटेडली भुरग्यांक शिकपाकूय जाय आनी तो मोग दाखोवपाचो आनी हांव मातशें दुसरें हितू दुसरो म्हणजे ओडो तुवें क्वेश्चन विचारलो तें मातशें थिंगाय आन्सर एस करपा सोदी ताका तूं गांव भोंवला आसा तें म्हाका दिसता हांव जरी तर हितू गांव भोंवलो जाल्यार इट्स नॉट आय एम द बेस्ट एसर तशेंच न्हू तें म्हज्या जायत बरें म्युजिशियन आहाय सारके बरें जायत म्युजिशियन बरें आहाय घडये ते घडये तितून थोडे नोदरे येयले ना आसतले आयज पासून सो जरी तर हांव तरी म्हजे लाख पीर म्हणटरी हांव हिंगा थिंगा पावला ती एक देवागेली येवजण ती एक देवागेली येवजण तें ब्लेसींग आसा म्हूण हांव पावला नॉट बिकॉज फारवर्ड म्युजिशियन द बेस्ट म्युजिशियन तशें तशें म्हणू तें सारकें तुजें नॉर्मल बाब हांव एक जायते फावटी चिंतता की आमी ह्या पावण्यार पावले आमच्यान जायते बरे कांतोरिस्त आसात बरे गुरवणार आसात पूण देवान तांकां निर्मूंक ना देवान तांकां एक दुसरी नोकरी दिले आनी म्हणजे ताणें आमी केला तितलो तुवें केला तितलो वावर करूंक ना हार्डवर्क करूंक ना त्या पासून ते मुखार पावंक ना आनी तेच भाशेन लायक ओदो जाणा कडेन इंस्ट्रुमेंट बी घेवपाक जाय सारके म्हगे टायमार हांव तेदो गिटार वाजयता पडे तेदोण आमी सारकी बरी तेदोण आनी म्हाका एक गिटार घेवपाक जातालें आनी ते गिटार 1500 कितें पडले इलेक्ट्रीक गिटार ते आनी जेन्ना हांवें म्हगे मामीन सांगिल्ले म्हाका गिटार घेवपाक जाय कित्याक ग्रुपान जॉयन जाता आनी तेणें सांगिल्लो एक एक इंस्ट्रुमेंट आसपाक जाय सो म्हगे मामीन आपल्याक एक गोल्ड चेनी केली देड 1000 लागो सो यू कॅन इमेजीन आम कोण भाशेन अशें आसतले ते सो हे मुगे बाबतीन हे सांगिना ते भाशेन एसोले टॅलंटेड म्युजिशियन आसपाक शकताय म्हणजे तेको टॅलंट आहा म्हळ्यार तेको इंस्ट्रुमेंट ना जर तर कोण तरी गॉड फादर बी तेंक कोणी मेळ्ळो आनी तेको तर तो इंस्ट्रुमेंट दी तेन्ना कोणी जायते उत्पन्न जातले आनी बरें करूं तुजे बरे एडवायसाक लागून आनी हांव जेन्ना आमी बोवाई म्युजिकल शोन गेलेले तेन्ना हांव सदां तुजी फकाणां करतालो फकाणां म्हज्या मनान दिसतालें ते पासून हांव तुका सदांच एक रायमिंगाचे तुजी तुका हांव वयर काडटालो बाब नॉर्मन जो जावन आसा आन्सर टू आर डी बर्मन आनी तूं सदांच आसतालो कारण म्हाका दिसतालें आर डी बर्मन एक फामाद मनीस जावं ताच्यावर बरे हय पूण तरी पूण आमच्या गोंयान तुजे इतलो फामाद ते हांवें ह्या काळार पळोवंक ना जायते कडेन वाजून गेले पूण तुका हांगा तुवें भोवन तुजें नांव वयर पडलें आनी देवान तुका आशिर्वादान भरलो आनी त्या पासून कारण तुवें तुजें मन साफ दवरलें आनी खूब वावर केलो म्हणून तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा निमण्या वेळार म्हाका एकूच तुका क्वेश्चन विचारूंक जाय जायते पावटी तूं म्हाका बरयतना ब्रादर ब्रादर म्हणून घालता आनी जेन्ना हांव तुका पर्सनली मेवता अळगेस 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 कित्याक म्हणटा तूं म्हाका अर्द
तें आसा तें भाशेन रायम जाता तूं व्हड केंस म्हणटा तुका बट तूं केंसांचे आशिल्लो मू केंसांचे खबर सांगया तुका अर्थ्याच बाब हांव जावं न्हय पासून त्या टायमार दीस इज इन 50s 60s आमगे घरा एक एक मनीस रावतालो त्या तेंपार एक मनीस रावतालो आनी त्या कांतार करपाक ही जायती उमेद आसली आनी तो इस्कलां बी अशें करून कांतार म्हणटालो आनी मुगे पांय ताका सपोर्ट करतालो खूंय तियात्रां बी अशें करून खूंय आमचे गांवां बी तियात्र जाताले पळय ती ही तो ताका वतालो पूण इस्कलां तेगे प्रिंसिपल टिचऱ्यो ते सगळे एगेन्स आसले तेगे खुद माय पांय एगेन्स आसली ताका कांतार म्हणपाक दिनासली आनी आमगे घरांत म्हणजे आमगे गांवांत सांसे पासून हेस जाताले वर्सा आनी त्या दिसा आमगे घरां गालेरी वर्सा वडे तियात्र जातालो आनी त्या तियात्रांत तो कांतार म्हणटालो तेतून क्लावन म्हणटाले न्हू क्लावन म्हणटाले क्लावन कॉमेडी म्हणटाले सो मुगे डॅडी ताका चोरयां हिंगा थिंगा थिंगा अशें करून वतालो कांतार बी म्हणपाक आनी तो आनी कोण न्हू दुसरो आमगे स्वर्गेस पद्मश्री अवॉर्ड अवॉर्डी एम वेर सो एम वेरागे पांय आनी मुगे डॅडीगे माय ही बाबी सो ते बाब नॉर्मन फॉरेन्स तुवें आमच्या गोंयान आमच्या कोंकणी मालकार खूब नामां जोडली खूब पावण्या तुपा तरी पूण तूं खालती सदांच हांव तुका पळयता म्हाका जेन्ना तूं मेवता तेन्ना खूब खालती आनी हे खालतीपण तुजें काळजान आसा तुजें मन साफ आसा त्या पासून देवान तूं सांगता त्या प्रमाणे तुजे वरून बरें बरें म्युझिशियन बरे संगीतकार येवन गेले पूण तूं भोंवला तितले कोणूच भोंवंक ना तूं म्हणटा खरेंच एक देवाचें देणे देवान आपल्या निर्मिलेलें त्या जाग्यार वचोन आनी आपलें मन सदां साफ दवरलें दुसऱ्याच्या तूं आदाराक पावलो कोणाक ना म्हणूंक ना त्या पासून देवान तुका देण्यांनी बोल्लो आनी हांव मागतां आयच्या दिसाक आमचे तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आमचे तर्फेन हांव मागता देवा लागीन तुका सदांच बरें भलायकेन दवरूं आनी हें आमचें संगीत आमचें गोंयकारांचें संगीत जें तूं हांगा थंय वचोन सगळ्यांक दाखय वाजोवन दाखयता आपलें संगीत हे संगीता वरवीं तुका आनी जायतीं नामां येवचीं आनी जायते एवॉर्ड घेवचे हे म्हजें मागणें आनी आनीक एक फावटी तुका देव बरें करूं म्हणटा आनी एक सांगपाक सोदा तूं कितलो संगीतकार बरो आसो पूण तूं लोकां नदरे कितको आसा तें गरजेचें तूं इंडिविज्युअल बरो आसा म्हण तूं आनी तूं तें घेवन रावपाक जायना तें त्या रुपाक घेवन रावपाक जायना सारकें तूं तेश को रुपाक घेवन आसा जाल्यार तुका लोक तुका हें कोना तुका लोक लायक कोना सो जाता तितून हांव बाजून रावपाचें आनी हांव तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा तांकां हांव काळजंतान देव बरें करूं म्हणटा वा मुजुगड आसक्यात देखून आनी आनी तुमकां सगळ्यांक बोलाक मागता कोण आपल्याक टायम दीन गेले तितल्या सगळ्यांक तुका एकूच मागणें म्हजें जे तियात्र अकॅडमीन तुका हें दिलां तुका कप दिलां हें तूं सदां सकाळी च्या पियेतना हें उजार करचें आनी आमच्या तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा आमचो तुवें उगडास करचो तितून पिलो जाल्यार त्या उगडास उरपा ना पिना जाल्यार पासून सात सेपरा उगडास जातलो बरें तर देव बरें करून जे म्हणून बाब नॉर्मन हाका कसले प्रश्न करूंक सोदता ताका हो सुयेग आसा पूण चड आगोर प्रश्न विचारचे न्ही तो खबर आसा ताचे वयर कोण कितें विचारूंक सोदता ताच्या जिविता वयर विचारूंक सोदता
मनोहर भाव शाबासकी तुका देव बरें कर तुका आमी बरेंच पयलीं भेटल्यात जे पी गोन्साल्वीस हाच्या कॅसेटीन वो आल्बमान तूं आसलो आनी स्वर्गीय मेस्त्री हितून तेन्ना तूं नर्स कसो त्या पयलीं वाचतालो बी पूण धोक्याक कान बरो आसलो आनी प्रोग्रेस दवरतालो कांतार बी आनी त्या आल्बमांत हांवें म्हणलेले कांतार परत मोग एकदम बरो वाचपी तूं रोस विचारपा सारकें म्हजे सारकें म्हजे कडेन कांय ना सुरकान म्हणटालो तुका सरश्री सुरश्री हांव म्हणूंक शकता हांव सादो मनीस कांतार करतां विचारपा सारकें कांय ना सोदून माजार तुका शाबासकी दिवंक सोदता लांब आवक तुका मेळचें आनी संगीत मळार आनिकूय भरपूर पांवडे मचूच पांवडे तूं चडचो देव बरें मार आनी कोण आसा कांय फिलिपय नासतना मुलाखत घेतल्या गोरिबसाण आनी दुसऱ्याक वयर रावला आपूण इतलो वयर पावला म्हणून तुवें तुका मनान म्हजे परमे तुका म्हाका एक सांग तूं जाणा तियात्रा वता आसतना आमी ही गरजे लागे तुका आमचे तेपोवन घेताले तेन्ना तूं कोणाच्या भेंडार आसलो ना आनी तूं घेताले जाण तूं हय तियात्र वयता हाडून मागीर तिका सोडटाले कोणाचे भेंडार आसलो ना जॉन आमगे जॉन मिस्त्री आनी आमी दुबय गेल्ले तेन्ना विलियमा मध्ये तूं जाणा न्हू हय हय संवसार तुजो म्हणलो पूण आज हांव सांगता तो संवसारूच तुजो संवसार सगळ्यांक हितूंतलो हे फिल्डांतलो संवसार तुजो विनीत भाव म्हाका एक सांग तुमचे हितून कमिटीन कितले मेंबर आसात जायना हे विचारपा जायना आनी हांव कित्याक विचारतालो सॉरी उतरां विचारता कित्याक मेंबर आसले ते केन्नाच मिटींगेक येयना मेंबर आसात पळय ते पूण हांव विचारपाक सोदतालो दुडवांची मिटींग जाता केन्ना तरी येतात 1500 कितें पडटा केन्ना तरी येतात इतलेंच म्हजे विचारप त्यो बरें हांव नको हांव विचारता तो प्रश्न म्हणटालो जाल्यार तुज्या वाजोवप बरें तुवें आधुनीक काळाचें संगीत घडयलां आनी म्हाका दिसता हांव समजता त्या प्रमाणे तुका हिकमत बरी आसा आनी मेमरी चड बरी नासल्यार इतलें संगीत तुजे हार्ड डिस्कान दवरप इतलें सोंपें न्हय शाबासकी म्हजो प्रश्न तुवें सांगला गिटार वाजोवप ड्राम वाजोवप आनी मागीर ऑर्गन वाजोवप तुजे सेल्फ टॉक म्हाका एक प्रश्न पडटा इतले तुवें इतले फुडें तूं गेलो जाल्यार तुवें केन्नाच तरी चिंतूंक ना आपूण सोडपां सेल्फ टॉक शिकलोलो जाल्यार फुडार तुका उपयोग येतलो आनी खंय तरी तुका हाचो उणाव लागला अशें दिसप ना हांव तरी शिकलोलो आतां हें खोमेसाकू म्हणलें मुगे मामीगे माम तो मिस्त्री आसलो आनी हांव जेन्ना हॉलिडे येतालो तेतून तो आम छाटी लागतालो कितें सोप शिकपा ये आनी आपूण शिकयत मुगो तुमकां तेतून कितें आसता तेतून आमच्या भुरगीं मदींचे आसता मुखार कितें बऱ्या पडलें सो तो ग्रोथ आमच्या टायमार तो दिसती पडा आमगे फोरसायट तितू पावरफूल आसना त्या टायमार सो आमकां तरी हांव तेंच म्हणटा सो मायंड पायन तरी अशें करून पूश करीत रावले जाल्यार तें मातशें दुसरे भाशेन जाता कित्याक तेंगे फोरसायट आसता आनी आयज पासून म्हाका तरी कोणें सोल्फा बाबतीन कोणें इचारलें पर्सनली इचारलें जाल्यार हांव तेंक सांगता सोल्फ म्हण ती शिकपाक जाय सो तूं सोल्फ शिकिलो जाल्यार लायक यू कम अंडर अ व्हेरी प्रोफेशनल म्युझिशियन आनी आनी एक पार्ट
आल्फ्रेडोज येयलो विटनी स्टुडियो आनी एक हीम म्हणलो तेणें हीम आनी तेका तेका विचारलें म्युजीक कोणें केला बरें केला असो हें आसयलां आनी ते मागीर आल्फ्रेडोजान म्हाका विचारलें आरे तुवें केलां हें म्युजीक हय हय अंकल म्हणलें सोफानी केलां न्हय ना हांव सोफ नाका सोफा नाका फेर फेर म्हणून लागलो सोफानी चेड्या सोफाची बरें पडटली म्हणून लागलो तो सो टू आन्सर युअर क्वेश्चन तो सोफा शिकपाकूच सोफ जायच आनी हांव रिग्रेट जाता हांव डेफिनेटली रिग्रेट जाता सोफ नाक म्हूण आनी हांव म्हज्या शोवा पासून हांव सांगता म्हणजे सांगता आसतना म्हणजे म्हाका कोणें इंट्रोड्यूस केलें जाल्यार नॉर्मल म्युजीक म्हणटा आनी हांव खूब सांगपाक गेलो एक पाटी नॉर्मल हायलायट जाता बट नॉर्मल हायलायट जावपाक आमच्या हाटल्या कोण म्युजिशियन आहाय पडले न्हू तेंगे आतांसोच मुगो नॉर्मल हायलायट करपाक सो आनी ते सगळे नोट्सांचे आजयताय हांव नोट्सांचे आजयना अशें म्हण एक पाटी म्हणलें तेन्ना आमगे तो धोगरे थॉमस मिस्त्री तो मेलो तो एक दीस म्हाका इगुर्जीको येयलो आनी म्हणपाक लागलो तूं सोफ नाक माय म्हणून कित्याक कितें उलयनाक म्हणपाक लागलो तें तेसो सांगनाक म्हणपाक लागलो सोफ न तो आनी तें सो ना ते सांगपाक ना जाल्यार सुद्दां म्युजीक तुका वर आनी तूं मात्रो जावंक ना तुज्यान आतां पासून शिकपाक येता इतले सेल्फ टॉट जाला जाल्यार हे दवर एक तीन वर्सां भितर तूं सारको कोतलो एरेंजमेंट शिकोवंक शकता आमी बरोबर नाचल्या हांव आंकवार आसना तूं पासून आंकवार आसना इट्स बीन इयर्स वी आर ऑन स्टेज एक्टेड टुगेदर आनी चडशें सांगचें म्हळ्यार ही इज अ फन लव्हिंग पर्सन केन्ना ताका राग म्हणलेलो हें ना आतां हांव एक आर्टिस्ट कशें उलयतां जेन्ना आमी प्रॅक्टीस करता वीथ द म्युजिशियन्स थोडे म्युजिशियन्स बेजार जातात खूब थोडे सो तांकां पळोवन आमकां पासून भिरांत दिसता केन्नाय नो वी आर डिस्टर्बींग दॅम करतो नाका आसूं पुरो पुरो पूण नॉर्मल इज अ टायप तो सदां एनकरेज करता एन्ड ही हेज ऑलवेज एनकरेज मी लायक हांव कुशीन पासून बसता ओगी सो ताका कळता तो म्हजे शेन येवन सांगतलो बरा डोंट गॅट डिस्टर्ब डोंट वरी यू कॅन डू इट गो फॉरवर्ड ही हेज ऑलवेज एनकरेज मी एन्ड ही इज द बेस्ट पर्सन नॉट ओनली म्युजीक वायज बट एज अ पर्सन ऑल्सो इतलो बरो मनीस तो सो आय थँक यू नॉर्मल सो मच यू हॅव ऑलवेज एनकरेज मी एन्ड यू वन ऑफ माय फेवरेट ऑलवेज बी लायक दॅम थँक्यू गॉड ब्लेस यू कितें कोता आय एम आन्सर युअर क्वेश्चन ऑल्सो कितें आसोता जेन्ना यंगस्टर्स आनी कोण तरी म्युजिका हितून पेशन्स ट्राय कोताय जाल्यार तुवें राग दाखोवपाक जायना त्या टायमार यू गॉट टू बी वेरी डिप्लोमेटीक तें म्युजीक सायड आतां फ्लायटा पासून कितें तरी त्या फ्लायटान तरी कितें जावपाक आहा हेज मुखार ते पायलट ते कोण आहाय ते आमगे एअर होस्टेसान ती तेंकां खबर आहा वेरी नेक्स्ट मिनट कित तरी डेंजर आहा म्हूण पूण तें तोंडाचें ती आसूं आसत न्ही दे आर ट्रेन्ड डॅट वे म्हणजे ती पॅनीक सिट्युएशन तेंगे दाखयनाय आनी मागीर ती तेंगे डिक्लेर कोताय मागीर हें सपा आहा तें सपा आहा मोरपा आहाय कितें तें सांगताय मागीर सो कमींग बॅक टू म्युजीक राग येयल्या पासून दाखोवपाक जायना राग येयल्या पासून दाखोवपा ओत जावन तूं म्हण तूं बरें बरें बट ओत जावं येसो जें आसताय म्हणजे टायमींग नोण आसताय आनी शेबो दवरपाचें शेबो दवरप तेतो राग येता बट कितें कोतलो राग येत जाल्यार मागीर मोट्टें भायर पडलो ओके हांव विचार सगळो नॉर्मलाक राग येयना असो कित्याक म्हजे जायते पडटा पळय शिवर सारकें
हेंची बात देवी दिसत मगर धरण बघ पहिले स्वाती तुका तियात्र अकादमीन कलाकारक भेट त्या प्रोग्राम काढलो आणि तुझं बहुमान केलं एखादी तुका पूर्वी तुझ्या हेरोई पुरस्कारा खातीर तुका पूर्वी म्हणजे एकूच प्रश्न न्ही कदाचित विचार करूंक जाय तुवें जायते संगीत वाजयले जायते गांवांनी भोंवलो जायते देसांनी तूं भोंवलो आमचें संगीत तुवें देसा देसांनी पावयलें आमचे केंद्र सरकाराची संगीत आणि नाटक अकादमी म्हणून आसा हांगा ह्या हे संस्थे तर्फेन आमकां आमच्या दोन तियात्रिस्तांक अवॉर्ड मेळ्ळ्या पयलो एम बॉय आनी आतां जॉन बाब क्लार्क हे मेळपा खातीर खूब यत्न आसतात तांचे जायतो अभ्यास जाता एक दीस तुजेरूय जातलो पूण तो अभ्यास तुजे जावचे आदी तुवें आमच्या सगळ्या तियात्र मळावेल्या वो आमच्या दुसऱ्या मळावेल्या संगीतकारांक एकठांय करपाची गरज आसा तुजे बरोबर वाजोवपाक न्ही पूण एज अ संगीतकार एज अ म्युझिशियन म्हूण सगळे संगीतकार एकठांय जावपाची गरज आसा आनी जशी संगीत नाटक अकादमी दिल्लीत आसा तशी संगीत नाटक अकादमी वो संगीत अकादमी गोंयांत स्थापन जावपाची गरज आसा कित्याक आमचे क्लासिकल म्युझीक आसा आनी ब्लो इंस्ट्रुमेंट म्युझीक आसा हे दोन वेगवेगळे तरेन व्हांवतात पूण आमचे जे ब्लोइंग इंस्ट्रुमेंटाचे म्युझीक आसा ते म्युझीक संवसाराक वेगळे तरेन पावलेले आसा आनी ताका वेगळी वाखाणणी आसा सो ही वाखाणणी आमी गोंयांत आमच्या तरणाटे वदेकात फुलोवपाक एक अकादमीची गरज आसा अशें म्हाका दिसता हाचेर तुवें विचार करचो तुजें मत म्हाका आसा सारकें आसा तुगेलें आनी हे बाबतीन हांव मुखार सरतलो हे बाबतीन हांव एफर्ट्स घेतलो आनी मुखार सरतलो काम बरें सोंपें न्ही तें पूण कोणे तरी फुडाकार घेतले बगर ताका सुरवात जावची ना ही तुजे कडल्यान जावची अशी आमची मागणी हे बरें करून तुमची मागणी तुका येते बरें बरें सगळे हे मुलाखतीन सहभागी जाल्या ताका देव बरें करू दोन कळून एक आमचो बापशी दिसिल्वा आणि कोणीत करून राहिला ताचे एक फिल्म जे ताणें स्टोरी बरयल्या ताचे नाव तेमा ते फिल्म रिलीज जाता आणि ते हांगासर आमच्या पायचर सोळा एकवीसवेर सांच्या सात वरांचेर दाखयतले दुसरो एनाउंसमेंट म्हणल्यार खुशयेची गजाल तियात्र अकादमी ऑफ गोवा हे एक सर्टिफिकेट कोर्स इन म्युजीक सुरू करता हो कोर्स चार इंस्ट्रुमेंटाचेर जातलो एक ट्रॉम्बोन एक सॅक्सोफोन एक ट्रम्पेट आनी एक क्लारिनेट हाका ओरो स्कोर शिकयतले सुमारान दोन पावटी नॉर्थाक आनी साउथाक तीन ट्युटर नॉर्थाक आसतले तीन ट्युटर साउथाक आसतले आनी हाका 66 आवर्स आमी घालतले हो कोर्स कंप्लीट करून इंस्ट्रुमेंट आमी दितले आनी हो कोर्स काबार जाल्या उपरांत सर्टिफिकेट मेळतली जी तुका फुडें शिकोवप करतली ना तर कामा पासून करतली तरी एक नवी स्कीम आमी वेव्हारांत घालतात हाचे एनरोलमेंट आतां रोखडेंच जातले आनी एप्रिलाच्या म्हयन्यान हो कोर्स सुरू जातलो आतां आमचो ऑर्थेस्ट बाबा ताव सुकलो आसतलो तिका उदक आसा तुज्या फुड्यान पूण कॉफी पितलो जाल्यार आमच्या लागीं कॉफी ना च्यावूय ना पूण आमी तुका कॉफी आनी च्याव पिवपाक एक माग हांगासर तयार केला ही भेट तुका आमची तियात्र अकादमी ऑफ गोवाची वाडली म्हाका आमचो अध्यक्ष विनीत बाब ताका ती भेट देव बरें करूं बाब मेरे हांव सदांच तुमचो उपकारी आनी खरें सांगता हे कापान आमी च्या पियेतलोच आनी जरूर इतले पट पियेता इतले पट तुमचो म्हाका उडास येतलो
आनी देवान सदांच काल आमच्या ह्या थिएटर अकॅडमी ऑफ गोवाचेर आशीर्वाद घालचो आनी जे वो ही अकॅडमी चलयता तांचेरूय आशीर्वाद घालून सदांच बरे भलायकेन दवरचो कारण आमकां आनी संवसारान कांयच नाका हे आमचे दुडू येतले वेतले पूण भलायकी हांव सदांच मागता देवा लागीं तुमकां सगळ्यांक आनी आमकां सगळ्या तियात्रिस्तांक हांगा आसलेल्यांक सगळ्यांक देवान बरी भलायकी दिवची ही चड गरजेची आमचे ह्या आतांच्या काळार चड करून भलायकी बरी आनी हांव सदांच झिरो सांगता हे कपान पियेता तेन्ना तुमचो उगडास येतलो चड करून म्हज्या इश्टाचो शुकुराचो ओन्ली ब्लॅक टी आय ऑलवेज आनी ब्लॅक कॉफी एका कलाकाराची बॅट घेऊन झाली कलाकारां बॅट हे कार्यावळीक आमचे आमंत्रण स्विकार करून बाब नॉर्मन आनी बाय सुकोरी हांगासर तुमी आयली तुमची मुलाखत दिली तुमकां आमी तियात्र अकादमी ऑफ गोवा हाचे वाटेर बाब मिलिंद बाब दिवकर म्हज्या नांवान तशें आमच्या स्टाफाच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा तशेंच बाब ऑर्डेसियो काब दिलां तुका तूं हांगासर येवन तुवें ही मुलाखत घेतली मुलाखत एकदम बरी जाली त्याच खातीर तुकाय दिन वाचता हांगासर जी मिडिया आसा ताकाय तांचे आमी उपकार आडयता जायचे जायते कलाकार आसा यात्रेस आसा ताकाय सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हांगासर जे तुमी सगळे आपलो वेळ काडून आयल्या एकल्या काळजाची कॉलेक्टान हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी कोडीत करता व्हडली मिडिया आर्टिस्ट कलाकारांक बॅट जातली 27 सांजेच्या 4 आनी आमचे तियात्र कलाकार जावन आसतले 43 आंजला हाचो घरकार आनी पिटर आजी घरकान बाय रोशन तर सगळ्यांनी हे कार्यावळीक हाजीर जावन आमची विनंती आनी एक पाट सगळ्यांक कर्जाची कॉलेक्टा देव बरें करूं आनी देव बरी रात घडचें आसा आयच्या दोगांय कलाकारांचे त्याच कलाकारांचे तांणी हांगासर फुडें येवन जाय जाल्यार तुमकां तुमी तुमचो फोटो घेवचो हांगासर आमचे फोटोग्राफर आसा म्हाका तुमच्या लागीं फुडें येवन तुमकां जाय फोटो घेवचे